देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव-भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. मुख्य भाव भयणीनो, देवाक हारगां दिव्या, देवा उपकार बावडी. आमी प्रत्येक तरान क्रिस्त येण्याच्या काळच्या चवथ्या आयतारा आमी आसा. देवान केलें सर बरेंपण आमी वाखाणता आसतना देवाच्या कुशेक घाल जावन विधेयपणान जियोंक कृपा मागया. पवित्र रचनावी मिसाचें बलिदान माय मोगान एकटम जावन आतां आमी संभ्रमया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्तय म्हज्या मगच्या भाव भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां आपयता देवाची खुशी करूंक आनी ताणें दिल्लें योजन बऱ्या तरा मुखार सून व्हरूंक. आनी ह्या योजनांत मुखार सून वता आसतना हांव न्हय जियेता, जेजू म्हजे थंय जियेता. त्या देखून विधेयपणाचें जिवन स्विकार करूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. मात न्हय, त्या विधेयपणांत जेजू आमचे थंय एक जावन जल्मता म्हणलो संदेश आमकां आज मेळटा. जेजूक विधेय जावन देवाच्या योजना प्रकार आमी चलतना सगळें योजन तो मुखारसून व्हरता आनी त्या प्रमाणे आमच्या जिवान तो मांडून हाडटा. असल्या बऱ्या जिवनांत जेजू क्रिस्ताक आमी व्हरता स्वागत मागच्याक ताचे जनानाची परब लागींच पावली आसता. सम्या सांगता एक सव्या तेज्या मोगान आमी बरया चड आनी चड मापान आमची काळजां मनां नितळ करूंक तेच्या लागीं मागया. हांव पातकी सर पदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत सरून, वायटा धरून आनी बरें सणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. अपचन बगेन सदांच ओंकार बरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थ मागता. सर पदता देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या मळा बापा, तुजी कुशी जारी जावच्या आम्हा सर्वांक तूं आपयलाय. खरें विधेयपण आनी कलतेपण आमच्या जिवान मुखार सून व्हरता आसतना तुजें ज्ञानान आमच्या काळजान, आमच्या मन, आमच्या जिवनान जावं दी. खरेपणाचें जिवान जीव आमकां तूं शिकय. आमी मागता आमच्या सुम्यान पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. अबले एक आंकवार चली गर्भेस जातली. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 7, वळी 10 तावन 14. सर्वेस्परान आहाजा कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग. ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वा उंच सर्गा वयली जावं. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इजायन म्हळें, दाविदाच्या घराण्याच्यानो, चीत दिवन आयका. तुमी मनशांक सतायलीं तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात. देखून सर्वेस्परच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. सता सर्वेस पो राजा दे महिमेसो, सता सर्वेस पो राजा दे महिमेसो. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितुमानी तांतली सगळी ग्रेसकाय, संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणें प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदकाच्या राशीचेर तिका तिरकोन दवरल्या. सता सर्वेस पो राजा दे महिमेसो. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळा, ताच्या पवित्र ताळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य. जो नितळ हातासो आनी निर्मळ अंतस्करणासो, खंयच्याय बोंब्यांक आपले काळीस उबारिना तसल्याक पावो. सता सर्वेस पो राजा दे महिमेसो, सता सर्वेस पो राजा दे महिमेसो. दुसरें वाचप बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव पावलू जेजू क्रिस्ताचो सेवक, देवान धर्मदूत जावंक आपयलोलो आनी आपलें शुभ वर्तमान परगटचे चाकरेक कुशीन काडलोलो. रोमाक आसलोल्या तुमा सोमेस्तांक हें पत्र बरयता. तुमी देवाच्या मोगाची आनी ताची पवित्र पोरजा जावंक आपयलोली. तर देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयालाय आनी शांती तुमकां फावो जावं. हांव परगट्टा तें शुभ वर्तमान आपल्या प्रवाद्या उदेशी पवित्र पुस्तकांनी देवान आदी फुडें बासायल्लें तें ताच्या पुता संबंदी, म्हणगे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता संबंदी. मनशा सैमान तो दाविदाचे कुलयेंतलो, पूण पवित्र करता त्या आत्म्याचे पदवेन ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून देवान ताका आपलो बोलवंत पूत म्हूण स्थापून परगट केलो. जेजूच्या नांवाक मान जोडून घेवंक सगळीं विदेशी राष्ट्रां बावार्थान देवाक कालती जावचे खातीर ताचे वरवीं फावो जालें आमकां हें वर्तें देणें, म्हणगे धर्मदुताचें मुनियारपण. ह्या विदेशां मदें तुमी आसात. जेजू क्रिस्ताची जावंक देवान तुमकांय आपयल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया गाव्या सोम्याक होसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसारया. हालेलुया गाव्या सोम्याक होसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसारया. आपले गांवकार चली गर्भे जातली आनी एका पुताक प्रस्तूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. तशें म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता म्हूण अर्थ. हालेलुया गावया सोम्याक होसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसारया. हालेलुया गावया सोम्याक होसिया, ताच्या पवित्र नांवाक होगळीक उसारया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. क्रिस्ताचे जनन ह्या परी जालें. ताच्या माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयल्यान ती पवित्र आत्म्याने गर्भेत जाली. तिचो पती जुजे नितीवन मनीस, तरी मोरयेक आपाकीर ताडूंक ताका खुशी नासली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताची अशी आलोचन केली तितलीच ताका सपनान सरस्पर्श एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीण म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गब समाव पवित्र आत्महरी जाला. ती एक पुता प्रसूत जाताली, तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतल्यान सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्या प्रवाद्या मारिपास सरस्परा म्हणलें तें, एक गांवकार जाली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हण आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता म्हण अर्थ. जुजे निधनलो उठताच सरस्वच्या दुतान परमायल्ले प्रमाणे केलें. मरियेक आपली पतीण म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली, पूण ती आपल्या पुता प्रसूत जायसर ताणें तिच्या लागीं सांबो केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हण नांव दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदैव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्तांच्या काळाचो अग्रेसो आयतार आनी ह्या आयतारा आमकां आपुलबायतारान लितूजी कितें सांगता, खालतेपणाची जिणी जियोवच्याक प्रेरीत करता. आनी अशें आसता, सान फ्रांसीस आसिसीक एक पटी एकल्यान विचारलें काय, तुवें इतलें व्हडलें साधन करूंक कशें साध्य जालें? आनी त्या वेळार फ्रांसीस आसीस खालतो बळो दुबळो ताणें दिलें जावा बसी आसा, देवाक धीर कनिश्ठ जावचो जाल्लो एक मनीस जाय पडिल्लो, त्या देखून ताणें संवसारार सदना करून सुरू केली आनी त्या वेळा ताका मेळिल्लो म्हजे तसलो कनिश्ठ सकत आशिल्लो आनी ताणें म्हाका विंचलो आनी त्या देखून ताच्या वर्तेपणान ताच्या योजनान म्हाका ताणें भोव आपुरबाय तरान सांबाळ्ळें आनी म्हज्या फ्रांसिसा थंय ताणें कितेंय बरें करूंक चिंतून तें बरें केल्लें आसा जाल्यार हर एका मनशा थंय ताणें बरें करी येत. ताचो अर्थ इतलोच, हांव फ्रांसीस इतलो कालतो, इतलो बळो आनी खंयच्याय व्हरत्या कामाक पावनातिल्लो, म्हाका ताणें उंचल्या पावंडाक हाडला तरी कोणाकी तो सण चडचो ना. आनी ह्या देखून देवान एका फ्रांसीस आसिसीक ताचे वरती इगर्ज माता दुरस्ती करूंक विंचल्लें. दुरस्ती करता आसतना ताका पयल्यान पयलें हें दुरस्ती करचें कितें म्हण ताका कळीत जावना, त्या देखून तो गेलो दामियानो इगर्ज ताणें दुरस्ती केली, मेरी ऑफ एंजल्स पर्सुंगलाची इगर्ज ताणें दुरस्ती केली, आसिसीची इगर्ज ताणें दुरस्ती केली. अशें दुरस्ती कर आसतना ताका कळीत जालें देवान ताका आपयलें दुरस्ती करूंक ह्या मातयेची इगर्ज न्ही पवी सभा. त्या देखून दुबळिकायची वरती एक आंगण तो घेता आनी त्या आंगोणे मारिपात तो म्हणटा, दुबळिकाय आमी जिवंक जाय, दुबळिकाय आमचें जिवन जावंक जाय. आनी त्या देखून आमी ताका म्हणटा, तो एका स्त्रिया लागीं काजर जालो आनी ती स्त्री जावन आसा कोणच न्ही, ती स्त्री जावन आसा लेडी पावटी. आनी तसल्या स्त्रिये कडेन तो काजर जातना ताका बापसाहेबान विचारलें आसा, इतले दुबळिकायचें जिवन तुमकां जिवंक जाता की तुमकां भावांक? आनी फ्रांसीस आसिसी म्हणलें उतरां, आमी दुबळिकायची जिवन जियेना तरी आमी जेजूची परते करे सीस जावंक जावचें ना, ताचे पाटलाव जर जावंक आमच्या जावचें ना. आनी आमी फ्रांसिस्कान भाव आमची दुबळी जिणी जियेतले आमचे. आनी त्या प्रमाणे तो जियेलो मात्र न्ही, अखेर पर्यंत दुबलो आनी खालतो जावन देवा मुखार श्रेश्ठ जालो. त्या देखून म्हगेचे भावन आनी भयणीनो, आज आमी पळयता त्याच प्रमाणे आनी एका मनशाक देवान विंचलें आसा, तत्व जावन आसा जेजूचो पस्को बापूय जुजे. आनी जुजेक देवान विंचतना ताचे थंय बोवा परबायचे थोडे शेगूण ताणें घाल्ले. ते शेगूण घेवचे म्हणून मोटव्यान आमी पळोवया. पयल्यान पयलें जुजे जावन आसलो आपरबाय तरान देवाच्या उतराक कान दिवचो आनी ताच्या उतराक विधेय जावन चलचो. तसो ताळो आयकल्लोच बडव्या मारिपात ताका दिल्लो संदेश ताणें संपूर्ण तरान जारी केलो आनी त्याच्या पुता जेजूक ताच्या लागीं आपलो पूत जावन घेतलें. दुसरें जावन आसा तो मोरयेक आनी जेजूक दिल्लो तो मोग आमी एकामेका कुटुंबान दिवच्या खातीर आमकां तो प्रेरण जावन आसा. तिसरें आमी पळयलें जाल्यार वर्तें खालतेंपण ताचें जावन आसलें. तसलो एक सेगुणो दयाळ, मायपासी, मोवाळ आनी खालतो जुजे जावन आसलो. आनी हो जुजे कितें करता, खालतो देवाच्या उतराक तो खाल जाता, त्या प्रमाणे तो चलता, त्या प्रमाणे आपलें कुटुंब तो सांबाळून हाडटा. आनी चवथें ताचें शेगुण आमी पळयलें जाल्यार कांयच आवाज करिनासतना मावनपणे आपलें काम तो करता. आनी कसलें देवाच्या साल्वासाचें काम इतल्या आपरबाय तरान ताणें मांडून हाडलें. आपल्या देवाच्या पुताकच ताणें आपलो कन्न घेवन पस्को बापूय जाल्यार ताका बऱ्या तरान ताणें सांबाळून देवाच्या साल्वासाचें वर्ते योजन संपूर्ण ताणें केलें. पांचवे ताचे शेगूण आमी पळयलें जाल्यार निस्काळपणाचो एक आदर्श व्यक्ती तो जावन आसा. मोरयेक कांय त्रास ताणें दिवनात, ताच्या बदलाक तिका घेतलें, आपल्या घरा हाडलें आनी भोव आपरबाय तरान देवाचें योजन संपूर्ण करच्याक तिका सांबाळ्ळें. कितेंय जावं दी, कितल्या कश्टान तरी तो आपल्या पतिणेक सणसडिनासतना निस्काळपणी आपलें एक जिवन ताणें सांबाळ्ळें जावन आसा. तशेंच जुजे जावन आसा आमकां पोरण्या तेस्तामेंतांत मेळिल्ल्या जुजेचो एक प्रतिरूप. थंय त्या जुजेन, पोरण्या तेस्तामेंता जुजेन थंय आशिल्ले ते गोवाचे उंडे लोकां खातीर अमानत करून दवरले आनी तांचे वर्त्या बुकेक ते तांकां पावीत केले. आनी हांगा हो आमचो नव्या तेस्तामेंताचो जुजे जेजूचो बापूय त्याच उण्या मारिपात आसच्या जेजूकच तो वर्त्या तरान सांबाळटा आनी तो उंडो आमकां तो दिता. त्याच प्रमाणे जुजे जावन आसा एक भोव अपुरबायेचो मुखेली. मुखेली कित्याक आपलें जिवनच ताणें मुखेलपणान थंय घेतिल्लें. मुखेलपण खंय घेतिल्लें, मोरयेच्या जिवना मुखार व्हरच्याक ताचें मुखेलपण ताणें घेतिल्लें. कितें ताणें केलें, हर एक कुटुंबा बोवापर ताणें जबाबदारी घेवच्याक जुजे आमकां एक आदर्श जावन आसा. तर आमची कुटुंबां बरीं करूंक जुजेचें आदर्शपण आमी घेवया, आमची जबाबदारी आमी जियोया आनी त्या प्रमाणे जेजूच्या वर्त्या जननाक जाय जाली बरी तयारी आमी करुया. आमेन. मुगेशे भावन आनी भयणीनो, आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारुया. एकाच देवाक सत मानता, सर पददार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो, दिसता आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका समया जेजू क्रिस्ता सत मानता. देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा बरवी बाबा तावन तो जल्मला, देवा तावन देव, उजवाड तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपजलो खरो देव, तो देवा तावन जल्मला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैमाचो ताचेर सर वस्तू केल्या ती आमा मनशां बसत आनी आमच्या चडोवणे बसत सर्गात तावन तो देंवलो आनी पवित्र आत्म्यारी ओंकार मेळचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पांच पिल ताका ताका कुस्सा मारलो, ताणें कश्ट मारून सोंसलें, ताका नेके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुना जिवन जालो, सर्गात चडलो आनी बाबाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसूब करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या रजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निप जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समजसारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी दंद तुरी स्थापिल्ले देवसभे सतमानता. पातकांच्या बक्षणा खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुनः जिवनपणाक आनी सश्टाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, वापर भायतरान क्रिस्त येण्याच्या काळाच्या आकळेच्या आयतार आमी आसा. सम्या सांगात एक जावन आमच्या जिवान जियोंक ताणें दिल्या सर बरें आमी वाकाणत आसतना अख्खी पवित्र सभा खरी थार करून दी. सर आनी सर मापान आमचे काळजाचें बरेंपण आमी सांबाळूंक आनी त्या प्रमाणे क्रिस्ताच्या वर्त्या येण्याक जाय जाल्लो तयार आमी करता आसतना आमची दिश्ट आमी घालया सर कश्ट दिल्या वयर निर्गतिका वयर कोण सकडी जायत्या आदाराक राखून आसात गी तांच्या खातीर आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. सरस्पत देव तांचे सांगाता रावों दी, तांकां आदार दिवं दी, तांकां कृपेन बरोवन दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. आमेन. Upsitaw Bapa, O Gowanso, Upsitaw Bapa, Hiway na chikas, आमी तुका काण गे तूं सर्गीच्या राया आमची काणी भेटयताव आज तुका मोगाची. उपसिताव बापा, ओडो गोवासो, उपसिताव बापा, ही वायनाची कास आमी तुका. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पददा देवा बापा मानता तसलें जामनो मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापांक ह्या भेटेनर आमची काळजां मनान तुका समर्पीत करता. जी आमी तुका भेटयलेलें तें सगळें तुज्या पुर्वाचे काणीक जावं निर्मी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक then वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पद आनी ससनाच्या देवा सरकाळ आनी सत्य आमी तुका then वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या आनंद चौधरी मनशा गोळचें रचन करतना तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारात धाडलो आनी तो विधेय जावन संवसारा आयलो आनी मनीस जावन शियलो आनी आपलेच कश्ट मरण आनी पुनः जिवन मरणा वरवीं नवें जिवीत आमकां लाभयलें. त्या संतोच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी जरगींचो सदाळ बार निरंतर गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोतू सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस्पोर कोणाचे नावी येता ताका जय, उंच सर्गीक तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी गायात, ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी समेज घेयात आनी हांदलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सश्टी कराचें रगत, पातकांच्या बक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्त सगट परगटुया. Gesù melo, Gesù जीवन साला, Gesù नव्यान येतलो. बापाचे छमण आसनी पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पाव केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेची कोड आनी रगत सदल आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास काड. लियो आमच्या बगेवन बापा, सर आमच्या गोळी बापा, ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो जो मेल्यान ती त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत करी, तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्या समेस्ता तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्तिण्याच्या अकरेच्या इतर आमी आसा बापर बाय तर आमच्या जिवान मुखार सन वच्चाक तुवें दिल्या हर एक वांटो आमी बऱ्या तरान ती योजना संपूर्ण करच्या त्या वाटेर चलोवंक सको आनी तुज्या वर्त्या जननाक बापरबायची तयारी करूंक आमकां तूं पावो कर. ओंकार मरे देवाच्या मयत संगती भगवंत ताणें तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीसो सम फ्रांसीस सम पाद्रे पियो सम आंतोनी सम क्लारा बरोबर ससण्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे महिमा गांव आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान भोव मोगाचें प्रार्थना आमकां शिकयलां आपरबाय तरान आनी व्हडा संतोशान तें आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवा. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्क आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सरोंदार जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान अत्रेकतलें आमकां. तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटे आनी सर आकातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती समाधान आनी मायमोग सदांच तुमचे चवे आसो. तुमचे सोय आसूं. मायमोगाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप कातले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप कातले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप कातले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. भोव मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, पळया आमचो स्वामी ह्या संवसाराक विधेय जावन येवन कलते जिवान जियोवन आमकां त्या प्रमाणे जियोवंक व त्या शेगुणाची वाट दाखोवन दिलो जेजू असो. हाच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुजे किस उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज म्हजें तूक अत्रेकता, ये ये जेजू काळजान म्हज्या, आशेन तुका सेवूंक रावता, बागय आशा तारका म्हज्या, आत्मो म्हजो तुक ताणयता. ये ये जेजू आत्म्यान म्हज्या, जिवाक म्हज्या भोगतान लागता. ये ये जेजू जिवान म्हज्या, आत्मो म्हजो तुक ताणयता. ये ये जेजू आत्म्यान म्हज्या, जिवाक म्हज्या भोगतान लागता. ये ये जेजू जिवान म्हज्या. जेजू म्हणा लागलो, जो कोण आपणाक कालतो करता ताका देव वर्त करतलो. देव तो कोण आपण वर्त म्हण मानून घेता ताणें खालतो जायचें पडटलें. प्रार्थया. सळपद आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या वर्त्या येण्याक आमी राखून आसतना आमच्या दैनंदीन दिसांनी मासा आनी रक्ता द्वारे तूं आमच्या संगाता एक जावन आसाय. आमचे जिवान तूं पोशीत करताय. चड आनी चड मापान व्हडा बरवशान जियोवंक आनी तुका खरें साक्षी जावं आमकां निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बापरबायचे ताराई तुमचे चलोन आसा मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, देवाक आमी आभार मानया. क्रिस्तचे जनन आमच्या मदगात जाता आसतना व्हरत्या संतोशान आनी उर्बेन ताका आमी स्वागत करूंक आयतीन जावन आमची काळजां मनां ताच्या खातीर उक्तीन दवरया. वचोन येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. तारकाये बेगीन बेगीन मळबा वयली उतरूनशी, उजवाडांतू हाडूंक आमकां आमची पातकां उतरून आलतोड सासणीक जिणी दाखोवंक पोलतोड. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरे आशिर्वाद दे आमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजां भुरग्यान तुज्या दे तुजे आशिर्वाद. बघेन कुसाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन.